देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर आणि तूं जो करताय तसो तुझ्या पेल्याचोय मोग कर. आणि ह्या दोन उपादेसाचेर प्रवाद्यांचे आणि नियमशास्त्राचे ते बांदाप बांधून हाडला. वय ह्या दोन्ही उपादेसांनी मोदे येता मोग आणि देव जावन आसा मोग आणि मोग देवातावन उब जाला आणि देवातावन उब जाल्लो मोग आमकां मनशा कुळाक प्रकट जाला, उगडापें जाला जेसू क्रिस्ता मुखांत्र आणि त्या क्रुसा मुखांत्र ते उगडापें जाला. ताणें ताच्या एकल्या सुपुताक आम्हा सर्वांक ओपून दिल्ल्यांत ते उगडापें जाला. वय त्या क्रुसार दोन खांबे आसात, एक उबो खांबो आणि आडवो खांबो. उबो खांबो देवा आनी मनशा मदलो संबंध थंयसर दाखयता. देवाचो आनी म्हजो संबंध आनी पेल्याचो संबंध आडवा खांब्यांत दाखयता आनी ताच्या मदकातून कळटा तो जेसू क्रिस्त आनी तो मोग मोदें आसा. पळय जेसू क्रिस्त म्हजो आनी तुजो देवा थंय एक केल्लो तो मध्यस्थ जावन आसा. म्हाका आनी देवाक एक केल्लो जेसू क्रिस्त मध्यस्थ. ताच्या रक्ता वरवीं आमकां धुवन नितळ केल्लो तो मध्यस्थ आनी ताचे थंय आसचें संपूर्ण मोग मात्र आम्हा सर्वांक देवाचो मोग करूंक जायना. पातक्याक देवाचो मोग करूंक जायना. देखून जेसू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी आमचें पाताक ताच्या कुडीर खाण गेलें आनी ताणें तें पाताक नास केल्ले वरवीं, ताणें नियमशास्त्र पाळले वरवीं आनी ताणें थंयसर प्रवादनाचे संकेत थंयसर सगळे ताच्या कुडींत ते संपूर्ण केल्ले वरवीं ते आमकां थंयसर सोडवण जेसू क्रिस्ता वरवीं मेळ्ळी आनी तो जेसू क्रिस्त आमचे थंय आसतना म्हळ्यार हांव ताचे थंय एक जाताना बावार्थ वरवीं एक जाता आसतना म्हज्या बदलाक जेसू म्हूण एक जाता आसतना खंडीत तो मोग म्हजे थंय येता आनी सगळ्या काळजान कोणायकी मोग करूंक जायना देवाचो पूण जेसून तो केला करून दाखयला आनी त्या जेसू क्रिस्ता थंय आमी आसतना आमी बापाचो मोग करूंक जाता आनी एकामेकाचोय मोग करूंक जाता. कित्याक जेसून त्या क्रुसार बोगसाणें दिलें, त्या क्रुसार सांगलें इतलेंच बापा ते कितें करतात ते नेणात. बापा तांकां बोगशी म्हळें. जेसू ह्या संवसारांत आसतना मनशाच्या त्या दिश्टीन पळोवना बगर बापाच्या दिश्टीन मोगान एकल्यांकी पळयलें. आज आमकांय मोगान पळोवंक जायचें जाल्यार जेसू क्रिस्ता थंय आमी हेजें नव्या नवें जल्माचें एका भुरग्यान जल्माल्यार मात्र ह्या संवसाराचे अनुभव करूंक जाता. तशेंच देवा थावन आमचो आत्मो जल्मात जाल्यार मात्र देवाचो मोग आमकां अनुभव करूंक जाता आनी तो मोग आमकां संपूर्ण सदां कोरून पावयता आनी तो मोग आमकां देवा थंय एक करता मात्र न्ही पेल्यांक देवाक लागीं हाडूंक आमकां प्रेरीत करता आनी हो मोग कोणा थंय आसा ताचे थंय भिरांत ना. कोणा थंय हो मोग आसा ताचे थंय काकूळट वाळटा आनी देवाचे ते नियम पाळूंक आमकां कुमो करता. ते उपादेस पाळूंक आमकां कुमो करता. देवाचो मोग करचें म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे जावन आसात आनी ताचे उपादेस कोणायकी बरो न्ही बगर कोण सकड देवा थावन जल्माला ताका हो संवसार जिखोवंक जाता. वय देवा थावन जल्मल्ल्याक मात्र हे उपादेस पाळूंक जातात. देवा थावन जल्मल्ल्याक मात्र ताच्या पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाल हे उपादेस पाळूंक जातात, मोग करूंक जाता. आमेन.